जाग तुझो जागो ह्यो जाग दी हांव बांदून दिता तुज्या बापाय जागो म्हणटा तो मागीर आमकां त्रास जाता ते कितें करूया पुता आमकां खूब त्रास केले मोडल्यान आमचे भयो करून उडयल्या तुमकां जर बांदपाचें नासलें जाल्यार म्हणपाचेंच न्हू आमी आतां पावसान भिजून मरता हांगा त्रास जाता तो हेजो मरे पावसाचो जाता वता तो वता हांगर बसोंक जाय आनी आतां हे मार्केट मोडल्यान थंडथंडीत करून आमकां सगळ्या लोकांक जमनीत थेयल्यात लोळोवन सामकी मला ताका पयलोच ऑब्जेक्शन हाडटलें आमी तर बाबा आमकां पयलीं बांदून दी रिलोकेट कर आनी मागीर मोड म्हणून आतां रस्त्यार बांदला आनी तो सरपंच सांगता म्हाका उठ म्हणून आतां येवन आमची चवकशी तरी घेवंक जाय आसली बाबा तुमी कशी कितें धंदो करता पावसान भिजून हांव ग्रॅज्युएट भुरगो पळय आतां बीकॉम ग्रॅज्युएट नुस्तें विकता आमी गोंयकारान कितें करपाची हळदोणच्या मार्केटाची अवतिकाय जाल्ली या मार्केटाचो कांय भाग कोसळिल्ल्यान पंचायतीन तशेंच हळदोणच्या आमदारान भितर बसपी विक्रेत्यांक भायर काडिल्ले खंय पूण भायर काडल्या उपरांत तात्पुरती दुसरे कडेन सुविधा करपाक जाय आशिल्ली ती येवजण अजून करूंक ना दिसवाड्याक काम करून पोट भरपी विक्रेत्यांचेर हावळ आयला सरपंचाक विचारल्यार कांय ना आमदाराक विचारल्यार जागो दाखय म्हणटा खंय आमी खंयचे हाडून दितले जागो बाजारकारांचो प्रस्न पळयात हळदोणच्या बाजारकारांचेर कोसळिल्ल्या दुख्खाचो दोंगर दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार। एक वर्सा पयलीं हळदोणचें मार्केट डेमोलिश केलें कित्याक तर हें मार्केट कोसळपाच्या मार्गार आशिल्लें हे मार्केट डेमोलिश केलें खूब बरी गजाल कित्याक तर खंय तरी हें मार्केट कोसळलेलें आनी हांगा जर जी भाजी विक्रेते आसा नुस्तें विक्रेते आसा तेंचेर खंय तरी कॉलॅप्स जालें जाल्यार खंय तरी मोठी हानी जावपाची आयज आमी पळोवपाक शकता हे जे मार्केट आसा हे मार्केट डेमोलिश जाल्या उपरांत खंय तरी आमदारान तांकां शेड घालून दिता अशें आस्वासन दिल्लें पूण अजून मेरेन ह्या नुस्तेकारांक जावं भाजयेकारांक शेड ना तांकां हांगा रस्त्यार बसचें पडटा आयज आमी पळोवपाक शकता पावसूय बरोच पडटा आनी ह्या पावसान हे जी नुस्तें विक्रेते आसा तांकां रस्त्यार बसचें पडटा आनी तांचे बरेच हाल जाता अशें सांगलां की प्रोजेक्ट जो आसा पास जाला म्हणून तो चालीक अजून लागूंक ना आनी त्या आशेरूच आतां आमी हांगा भायर बसता वता कित्याक हेज्या पयलीं एक्चुली मार्केट जेन्ना आसलें तेन्ना बारीक बारीक कुडके पडटाले ते आमकां एक्चुली त्रास आसले मोडून तेंच्यांनी बरें केलें मागीर आतां बरें आनीक बरें केन्ना जातलें जेन्ना मार्केट उबें करतले तेन्ना आनीक बरें जातलें सध्या तुमकां त्रास कसो कितें त्रास जाता पावसान आनीक ऑप्शन ना आमकां आनी हांगा जागो ना आमकां अशें रस्त्यारूच बसचें पडटलें आमकां त्रास जाता ते कितें करूया पुता पावसान त्रास जाता गिमाने पळय वता लागता आं तुमच्या हांगा मार्केट आतां मोडला पंचायतीन कांयच करूंक ना पंचायतीनूय करूंक ना आनी हेणे मिनिस्टरानूय करूंक ना कांय तुमकां आतां त्रास कशें कितें जाता त्रास जाता तो हेजो मरे पावसाचो जाता वता तो वता हांगर बसोंक जाय तुमी कोणाक सांगिल्लें बीन अशें कितें आमी कुठे कोणाक सांगतली सांगलेले मोठे मोठे मनशाचे आयकूंक ना हां पावस येयली की तुमी कशें कितें करता हे पळय 7-17 लान बसता आमकां खूब त्रास केले मोडल्यान आमचे भयो करून उडयल्या आमी आतां पावसान भिजून मरता हांगा पावसान भिजून मरो आमकां हांगा बसोंकूय थार ना आनी कांय ना पावसान येता लोड आनी सगळें भिजोंक जाता हांगा आतां आमकां म्हाका 35 वर्सांनी धंदो केल्या आयज आनी काल बसून म्हणजे घोवाक जाली 70 वर्सां आनी म्हाका जाली 35 वर्सां धंदो केल्यार हांव आतां धंदो करून आमकां हे आतां सेट घालून मोडून दिता म्हण सांगली ती कांयच करून दिलें ना आमकां तेंच्यांनी आनी आतां हे मार्केट मोडलें आनी थंडथंडीत करून आमकां सगळ्या लोकांक जमनीत थेयल्यात लोळोवन सामकी तुमकां त्रास कळ्ळे कितें जाता आतां आमकां हे खूब त्रास जाले हे मार्केट मोडलां आनी आमकां बसोंक हे जायना आमी थंडायेन बसताय कशी बसता ती तूं पळय आतां कशी बसल्या ती खूब पासून घालून वाऱ्यान कांय उरना ती खूब वारो येवन सगळें पडटा सगळें आतां येवन आमची चवकशी तरी घेवंक जाय आसली बाबा तुमी कशी कितें धंदो करता पावसान भिजून नाल्यार एक आमकां पत्रे तरी घालून 4 तेंच्यांनी दिवंक जाय आनी तुमी हेतून बसा म्हणून पाचेर केलें ना आमदार बी कोण येना कोणीच ना कोणूच येवंक ना त्रास जातात न्हू इतले उदकान बसचें पडटा सरपंचाक सांगलें कोण आयकना एमएलएन तेन्ना सांगलें आमकां प्रोविजन करून दिता थंय घरा गेल्यार तो जागो दाखय म्हणटा जाग तुजो जागो ह्यो जाग दी हांव बांदून दिता तुज्या बापाय जागो म्हणटा तो मागीर जागो खंयचो हाडून दितले आमी आं जर तर तुमकां म्हाजें मत तुमकां जर बांदपाचें नासलें जाल्यार म्हणपाचेंच न्हू सरपंचान म्हाका सांगलें कितें विनोद मातसो बोवा करूं नाका आमी मांडटा मोडटा आनी तुमकां रोखडेंच मागीर खंय ना खंय बांदून दिता 15 दीस टायमींग 15 दीस टायम दी
आपण मागीर बाबा बोलला अशें हे कर बांदून घेवन नाल्यार ताका पयलूच ऑब्जेक्शन हाडटा तेन्ना आमी डेप्युटी कलेक्टराक आमी सायन मारून पयलींच ऑब्जेक्शन हाडटाले बाबा आमकां पयलीं बांदून दी रिलोकेशन कर रिलोकेट कर आनी मागीर मोड म्हणून आतां रस्त्यार बांदला आनी तो सरपंच सांगता म्हाका उठ म्हणून तो सरपंच आमचो तो सांगता म्हाका तूं उठ ट्रॅफीक जाता खंय जॅम जाता ते आतां म्हाका सांग तूं आमी थंय बसलेले थंय बांदून तो म्हणटा म्हाका वयर ते मोडला पळय थंयसर वतान बस आमचो सरपंच सांगता वतान बस म्हाका सांगता तूं सांग मोडले तुवें सगळें आतां MLA मोडले कितें जालें तुमचें प्रॉब्लम आमकां खबर ना आमकां जाल्यार उगी राव म्हणून सांगता आमकां एक शेड घालून दिल्ली जाल्यार इतलो प्रॉब्लम जावचो नासलो न्हू फ्रूटवाले नुस्तेंवालो आनी आमचे हे म्हणजे भाजीवाल्याचे एकठांय करून दिले जाल्यार प्रॉब्लम नासलो आमचो MLA सुद्दां पयलीं डेली अडकितालो आमकां असो असो हात करून दाखयतालो आतां कोण येना विचारपाक कितें जालें कितें ना पळय हांव ग्रॅज्युएट भुरगो पळय आतां BCom ग्रॅज्युएट नुस्तें विकता आमी गोंयकारान कितें करपाची BJP सरकार म्हणटा कितें स्वच्छ हे करो आनी हे मोदी करो म्हणटा प्रमोदाक सांगूंक जाय आय वॉन्ट टू टेल मिस्टर प्रमोद वॉट आर डुईंग बीइंग अ ग्रॅज्युएट आय एम सेलिंग फिश हियर वॉट आर सपोज टू डू वॉट आर डुईंग ही इज नॉट डुईंग एनीथींग व्हडली व्हडली बातां सांगली म्हणून कामां जायना व्हडली व्हडली इंग्लीश उलयली आनी मिटिंगी घेतल्यो आनी हॉस्पिटॅलिटी इतले जॉब हाडटा तितले जॉब हाडटा पूण कामां जायना कामां एक्चुअली करूंक जाय तुवें हांगा हांवें बाबा कितें जालां तुजो काँग्रेस आमदार आसूं पूण सरकार BJPचो आहा न्हू तेणी येवन पळोवंक जाय बाबा हें कितें जालां कितें ना कित्याक घडटा तो म्हणटा सगळ्यो 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आमच्यो तो ऑपोजिशन आहा ताका तुमी करूंक दिना बरें आहा ते भितरली तुमी इंटरनॅट बाबा यू हॅव टू सी नो जाल्यार आतां ऐकात हळदोणच्या आमदाराची जाप ते आमी कितें डिमोलिश केलां आमकां नाका आशिल्लें तें हात लावपाक मुगे हें एक आशिल्लें की टायमार काम स्टार्ट जातना आमी तेन्ना डिमोलिश करपाचें आनी रिकन्स्ट्रक्ट करपाचें पूण कोडके पडपा लागले आनी पडलो जाल्यार आनी कोणूय मेलो जाल्यार डिजास्टर जावपाचें फकत भितर न्ही भायर पासून कोणाक जावपाचें तें पयलें मार्केट वेंडरान चिंतूंक जाय कित्याक तेंचे पासत आमी केलां तें आमी कोणा इंट्रस्ट पर्सनल इंट्रस्ट नाशिल्लो आनी आमी फायल फॉवर्ड केली तितली आमचे ऑपोजिशन आहात ते आमचे आडोवपाक स्टार्ट केली 10 वर्सां कांय जालें ना ते कांय करूं जायनासलो ते आतां उठले फकत आडोवपाक कळ्ळें आतां आडोवपाक कितकोन हेगे ऑब्जेक्शन तेगे ऑब्जेक्शन आनी लास्ट कम्युनिटा तेगे ऑब्जेक्शन फायल सामकी क्लियर जावपा आशिल्ली आनी आमी फावंडेशन स्टोन पासून मे म्हयन्यान नाल्यार जून म्हयन्यान लास्ट जुनान घालपाचें आशिल्लें पूण फायल क्लियर जाता देखून तेच पयलें बेगीन एक ऑब्जेक्शन काडून गायलें तिंगा म्हूण हांव खूश आहा सांगपाक ते ऑब्जेक्शन सगळे तेंगे ओवररूल जाले आनी आमी मार्केट फायल फुडें व्हरतात आनी ते क्लियरन्स जाला आतां GSIDCन सांगलो आमकां की हें कोतलें म्हूण कितें ते प्लॅन दितले आनी आमकां सांगलां पंचायतीक सांगलां की तुमी प्लॅन पंचायती नांवां मागूंक पडटलें परमिशन्स दॅट्स नॉट अ प्रॉब्लम आनी हांव CMाक उलयलां हांव CMाक पासून देव बरें करूं म्हणून सांगता कित्याक तेणें म्हाका भरपूर सपोर्ट दिला ती फायल मुखार व्हरपाक आनी आमचें काम स्टार्ट जावपाक गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.